नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक आणि स्पेशली आमचे गोंयच्या युवकांक. तुम्ही वर्तमानपत्रांनी ही एक बातमी आयकल्या आसतली. 6 महिन्यात 10,000 नोकऱ्या. डॉक्टर प्रमोद सावंत, चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, तांणी प्रॉमिस केला परत एकदा की ते 10,000 गव्हर्मेंट जॉब्स गोंयच्या युवकांक दितले म्हणून. जर तुमकां हें आश्वासन खंय तरी आयकल्ल्या भशेन दिसता जाल्यार तुमची चूक न्ही. एक्चुली तुमकां मुद्दम दाखोवंक सोदता हेंच आश्वासन ह्याच मुखेलमंत्रीन पयले कितलेदा केल्लें आसा. हें पळयात तुमी. नोव्हेंबर 2020ची खबर ही. गोवा टू एम्बार्क ऑन अ हायरिंग स्प्री टू फिल ओवर 10,000 जॉब्स फ्रॉम डिसेंबर. हें केन्नाची? 2020च्या जिल्हा परिशद इलेक्शनाच्या पयलींची खबर. तशेंच ताच्या नंतर 2021 जून ही खबर पळयात तुमी. अहेड ऑफ स्टेट पोल्स, गोवा सीएम अनाउन्सेस 10,000 जॉब बोनान्झा. म्हणजे फाटले 2022चे जे विधानसभेची इलेक्शन जाल्ली ताच्या पयलीं हें आश्वासन, हेंच प्रॉमीस डॉक्टर प्रमोद सावंतान दिल्लें. ताच्या नंतर परत एकदा 2025ची खबर. 10,000 to 12,000 जॉब्स इन नेक्स्ट 2 years, गव्हर्मेंट जॉब्स इन नेक्स्ट 2 years सेस सावंत. हें म्हाका दिसता 2025चे जे जिल्हा परिशद इलेक्शन आशिल्लें ताच्या पयलीं लोकांक ही फसवणी खातीर हेंच आश्वासन दिल्लें. तर हांव सगळ्या गोंयकारांक आनी स्पेशली जशें सांगलें युवकांक सांगूंक सोदतां, आयची जी तुमी बातमी आयकल्या ताजेर मात सुद्दां विश्वास दवरूं नाकात. कित्याक जशें तुमी पळयलें हें प्रॉमीस जें आसा हें डॉक्टर प्रमोद सावंत दर इलेक्शनाच्या पयलीं करतात. एक मंत्र कशें 10,000 जॉब्स, 10,000 जॉब्स, 10,000 जॉब्स. पूण हें आश्वासन खोटें. म्हाका दिसता सगळे जाण इट इज अ फेक प्रॉमीस. कोंकणीन ताका एक बरो शब्द आसा, तें भपके म्हणटात. आनी खरेंच हो प्रमोद सावंत प्रॉमीस सावंत जाल्लो आसा. आनी त्या खातीर हे प्रॉमीस सावंत आनी भपके जनता पार्टी असली आश्वासनां करपा खातीर सामके स्पेशलिस्ट जाल्ले आसा. आतां 2027चे इलेक्शन लागीं पाविल्लें आसा आनी वातावरण खूब गरम जाल्लें आसा. परिस्थिती भारतीय जनता पार्टीक बरी ना तेंय जाणा म्हणून हे परत असली आतां ते आश्वासनां करपाक लागिल्ले आसा. पूण तुमी जाणा की फाटल्या 5 वर्सां 2022च्यान जेन्ना ते निवडून आयले परत असलेच आश्वासनाच्या आदाराचेर, फाटल्या 5 वर्सां आनी गव्हर्मेंट जॉब्स दिवकूच ना. पूण गव्हर्मेंट जॉब्साचो स्कॅम जरूर जालो. हजारांनी गव्हर्मेंट जॉब्साचो स्कॅम जरूर जालो. आनी जेन्ना प्रश्न केलो मुखेलमंत्रीक, ताणें फक्त दुसऱ्याचेर दोश घेवपाक किंवा दुसऱ्याचेर जबाबदारी घालपाचो प्रयत्न केलो. तुमी पळयलां आसतलें एक स्टेटमेंट केलो ताणें की टिचरी सारक्यो आमच्या भुरग्यांक शिकयना म्हणून भुरगे आमचे गोंयचे शिकून सुद्दां बेरोजगार आनी बेकार रावतात अशें ताणें स्टेटमेंट केलो. म्हणजे टिचरींचेर दोश दिलो की ती सारकी शिकयना म्हणून लोक आमचे भुरगे बेकार रावता म्हणून. ताच्या मागीर एका फंक्शनाक हांवें आयकलें की नोकऱ्यो दिवपाची जबाबदारी आतां पंचायतींनी घेवची पडटली. पंचायतींनी कित्याक घेवंक जाय? पंचायतीची जबाबदारी न्ही ही गव्हर्मेंट जॉब्स दिवपाची. गव्हर्मेंट जॉब्स दिवपाची जबाबदारी डॉक्टर प्रमोद सावंत तुमची. तुमी जबाबदारी घेवंक जाय. पंचायतींनी ती नोकरी दिली जाल्यार तुमी कितें करतले? तुमी फक्त जॉब स्कॅम करतले, तितलेच करतले तुमी. सो हांव सगळ्या आमच्या गोंयच्या युवकांक सावध करूंक सोदतां की हें आश्वासन तुमी मात सुद्दां हाजेर विश्वास दवरूं नाकात. जशें सांगलें दर इलेक्शना पयलीं ही आश्वासनां दिता हो डॉक्टर प्रमोद सावंत. फाटल्या 2022च्या विधानसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुद्दां अशेंच ताणें आश्वासन दिल्लें. पूण निवडून येतकच तुमची मतां घेतली आदाराचेर. पूण निवडून येतकच ताणें कितें केलें? 10,000 नोकऱ्यो दिल्यो ना, 10,000 एप्रेंटीसशीप स्कीम म्हणून कितें तरी काडलें. आनी एप्रेंटीस म्हळ्यार कितें? एका वर्सा खातीर काय आपूण गव्हर्मेंट किंवा प्रायवेट कंपनीनी एका वर्सा खातीर तुमकां एक्सपिरियन्सा खातीर दवरतले आनी ताजे कितले तरी 1,500 स्टायपेंड मेळटले अशी एक स्कीम काडली. 10,000 गव्हर्मेंट जॉब्स दिवं ना. म्हाका दिसता कितलेशा लोकांनी हातून एक आशा दवरून ह्या स्किमीक रेजिस्टर केलें. पूण मागीर जितले लोक रेजिस्टर जाल्ले तातूंचे अर्दे सुद्दां हो स्कीम कंप्लीट करपाक, एप्रेंटीसशीप तांचे 1 वर्साची कंप्लीट करपाक पावलो ना. कित्याक 1,500 म्हाका दिसता तांचे जे पेट्रोलाचो सुद्दां खर्च हातून सुटनाशिल्लो. सो चडशा लोकांनी ही एप्रेंटीस स्कीम सुद्दां सोडून दिली. आनी लास्टाक जितल्या लोकांनी कंप्लीट केली, तुमकां खबर आसा हातूंचे कितल्या लोकांक गव्हर्मेंट जॉब दिले डॉक्टर प्रमोद सावंतान? 4,000 न्ही,
400 न्ही, 40 सुद्दां न्ही, 4 गव्हर्मेंट जॉब्स ह्या इतलेशेच एप्रेंटीसचे रेजिस्टर जाल्ले तांकां मेळ्ळे. सो ही सगळी फटिंगपणां आसा. हांव परत सांगता सगळ्या युवकांक की ह्या आश्वासनाचेर विश्वास तुमी मात सुद्दां दवरूं नाकात. कित्याक एडवर्टायजमेंट येतल्यो जॉब्सांच्यो, एप्लिकेशन घेतले तुमचे कडल्यान, 4-5 जाणांक लेटरां सुद्दां धाडटले की तुमकां मेळ्ळो म्हणून, पूण लास्टाक मागीर कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो आनी मागीर सांगतले की सद्या कोड ऑफ कंडक्ट आसा, आमकां निवडून दियात तुमी, तुमकां हे तुमचो जॉब पक्को आसा, फक्त आमकां एक परत निवडून हाडात, आमचें सरकार घडयात, तुमकां दितलें म्हणून. ही सगळी फटिंगपणां हे तुमीय जाणा आनी आमीय जाणा. सो जशें सांगलें, ह्या सरकारा कडेन आमच्या भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवपाक शक्यूच ना. तांचे कडेन तें इंटेन्शन सुद्दां ना, तांचे कडेन ती कॅपेसिटी सुद्दां ना. आनी त्याच खातीर आज गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज द हायेस्ट ऑल ओवर इंडिया. म्हणजे सबंद देशान जी अनएम्प्लॉयमेंट रेट आसा ती गोंयान सगळ्यांक चड आसा. सो हांव सगळ्या गोंयकारांक आनी जशें सांगलें स्पेशली युवकांक मागता की ह्या सरकाराचेर असल्या आश्वासनाचेर मात सुद्दां तुमी विश्वास दवरूं नाकात. आनी 2027च्या इलेक्शनान एकूच संकल्प आमी घेवया की ह्या फावटी हो प्रॉमीस सावंत आनी भपके जनता पार्टी हांकां घरा बसोवपाचें. देव बरें करूं.